एन्युअल मॅरेथॉन ही 7 डिसेंबराक ऑर्गनायज केल्या. लोकांक फिजिकल फिटनेस खातीर व्यायाम आणि आहार हेजे बद्दल महत्व समजून दिवपा खातीर अशी ही मॅरेथॉन आमी 8 वर्सां पयलीं सुरू केली. अंदू ही 8वी मॅरेथॉन आसा. आमची मॅरेथॉन ही अनलायक अदर मॅरेथॉन्स थोडीशी वेगळी आसा. ह्या मॅरेथॉनान भितर रेस ना, कॉम्पिटिशन ना, प्रायझीस ना, पूण सगळ्यांनी रन फॉर फिटनेस हो आमचो मोटो आसा. सगळ्यांनी धांवपाचें आसा हे स्वताचे मेंटल आनी फिजिकल फिटनेस दवरपा खातीर. आनी त्या खातीर फाटली 15 दीस आमी सगळ्या शाळांनी वचून एसेंब्लीच्या वेळार सगळ्या भुरग्यांक हेजें महत्व समजोवन दिता. व्यायाम आनी आहारा बद्दल जवळ जवळ सगळ्यो शाळा कवर जाल्ल्यो आसात. आनी एक हेजी खासियत अशी आसा की आमी शाळांतल्या सगळ्या भुरग्यांक 50% कन्सेशन दवरलेलें आसा. एडल्ट्स म्हणजे मोठ्यां खातीर हें रजिस्ट्रेशन 300 रुपया आसा आनी भुरग्यां खातीर म्हणजे स्टुडंट्सां खातीर हें 50% कन्सेशनान म्हणजे 150 रुपयां भितर हें रजिस्ट्रेशन आमी दवरलेलें आसा. हें रजिस्ट्रेशन ऑनलायन आनी ऑफलायन अशें दोनूय करूं शकता. ऑफलायन आमी सगळ्या शाळांनी पीटी टिचर्स आनी जे इतर टिचर आसा तांचे कडेन ऑलरेडी प्रोफॉर्मा आनी ताजी लिस्ट दिल्लें आसा. आनी एक वेगळी हें अशी दवरलेली आसा की शाळांतल्यान मॅक्झिमम पार्टिसिपेशन येवचें म्हणून जी शाळा मॅक्झिमम पार्टिसिपेशन हाडटली तांकां प्रायजीस दवरलेलीं आसा. तर ह्या मॅरेथॉनांत सगळ्यांनी सहभागी जावचें आनी ताजो आनंद लुटचो अशी हांव नम्र विनंती करतां. ही मॅरेथॉन 7 डिसेंबराक हायर सेकंडरी ग्राउंडाचेर जातली. सकाळीं 6 वरांचेर आमी सगळे जाण एसेंबल जातले. त्यानंतर सगळ्यांक एन्जॉय करपा खातीर झुंबा आसतलो. झुंबा जाल्या नंतर मागीर 6:30 वरांचेर 10 किलोमिटरचे फ्लॅग ऑफ जातले. ते खडकी पुला पर्यंत वचून धांवन येतले. त्याच्या नंतर 5 किलोमिटरांच्या हेजेर फ्लॅग ऑफ जातलो 6:45 आनी ते गोशाळेच्या गेटी कडेन पर्यंत वचून येतले. आनी 3 किलोमिटर जे आसा हे फॉरेस्ट गेस्ट हाऊस म्हणजे काजूच्यो ज्यो बियो आसा तांकां रावंड मारून ते परत येतले. परत एकदां सांगता की ह्या हितून भितर कसलीच कॉम्पिटिशन रेस ना. आपूण आपल्या स्पिडीन भितर धांवपाचें किंवा चलपाचें आसा आनी ह्या मॅरेथॉनचो ची मजा घेवपाची आसा, एन्जॉय करपाचें आसा. आनी प्रत्येक जण जो ही कंप्लीट करतलो ताका प्रत्येकाक मेडल आनी सर्टिफिकेट दिलें वतलें. तशेंच त्या नंतर नाश्ता आसतलो, वाटभर हायड्रेशन आसतलें. सगळ्यो फॅसिलिटीज अवेलेबल केल्ल्यो आसा. तेन्ना ही मेसेज सगळ्यांच्या काना कोपऱ्यान पावची आनी प्रत्येक घरान पावची म्हणून आमचो हो प्रयत्न आसा. तेन्ना सगळ्यांनी ह्या मॅरेथॉनान भितर सहभागी जावचें.